2-3 वर्सां जालीं प्लास्टीक घालून घालून धापून दवरताले आनी आतां गरमी चड जाल्ल्यान प्लास्टीक पडून हे जे वाशे आसात भितरले ते म्हण पडपाक पावल्यात. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. आमी आयज आसात गोवा आनी कर्नाटका ह्या बॉर्डरीचेर आनी आमचे एक्सायज रेस्ट हावस हांगा जर पळयत जाल्यार आमची परिस्थिती तुमी पळोवपाक शकतात. आयज गोंयान आमच्या डबल इंजीन सरकार चलता आनी भरपूर प्रोग्रेस जाला अशें म्हणून दाखयतात, बॅनर लायतात, टीव्हीचेर एड येता, पूण अक्षरशा जर पळयत जाल्यार थोडे कडेन प्रोग्रेस जाला, थोडे कडेन जालना. आयज आमदार मंत्री आपली खंयची तरी पयल्याचे राग काडून एकामेका कडेन झगडटात, नाकाशिल्ले लेवलाचेर पावतात. असो जर जाय जाल्यार आमची उदरगत आनीक बाकीचो जे आसा ते कशें जातलें पूण मोठो प्रश्न. आयज आमी ह्या एक्सायज डिपार्टमेंटाच्या रेस्ट हावसाचेर 3 ते 4 फावटी न्यूज केलो की हाजी परिस्थिती बिकट आसा, केन्ना म्हण पडत कळची ना. हाजे पयलीं 2-3 वर्सां जालीं प्लास्टीक घालून घालून धापून दवरताले आनी आतां गरमी चड जाल्ल्यान प्लास्टीक पडून हे जे वाशे आसात भितरले ते म्हण पडपाक पावल्यात आनी जेन्ना खंयचो अधिकारी भितर रेस्ट घेवपाक न्हिदत जाल्यार ताज्या तकलेर पडून तो मरपाक शकता. त्याच बरोबर भितरल्यो ज्यो खिडकी आसात ह्यो खिडक्यो ओपन आशिल्ल्या कारणान जेवण करून दवरल्यार सुद्दां माकड खेती येतात, भितरले तांचें जेवण काडून जेवतात आनीक ते जर न्हिदल्यात रेस्ट घेतात जाल्यार तांकां हात लावन पळयतात, बाबा तूं जागा आसा काय न्हिदला काय बेश्टें नाटक करता काय म्हूण. अशी परिस्थिती हांगा येता. आनीक जेन्ना तुजी रातची न्हीद सारकी जायना किंवा दिसान न्हीद सारकी जायना तेन्ना त्या मनशाची तकली पेड्ड्यार येता आनीक ते जे लोक येतात तांचे कडेन सुद्दां सारके उलोवपाक शकनात. खरें म्हणटा जाल्यार गोंयांत डबल इंजीन सरकार चलता, त्याच बरोबर डबल स्पिडीन काम जावपा आशिल्लें, पूण आयज म्हणल्यार कितलींशींच वर्सां जालीं एक्सायज डिपार्टमेंटाची अशी परिस्थिती आसा. तर अशीच जर परिस्थिती उरत जाल्यार हाजे फुडें सरकारी नोकऱ्यो नाका रे बाबा अशें म्हणपाची लोकांची पाळी येतली काय कितें. ताका लागून लोकांनी डिमांड केल्लो आसा की हें जें म्हण पडची परस खंय तरी जातले बेगीन रिपेर करचें आनीक लोकांक राहत दिवची म्हूण लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.